नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबर दिता. काँग्रेस, आप आनी आरजेचो विरोध आसतनाय नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक सभाघरांत आवाजी मतदानान संमत जालें. मतदानाची मागणी सभापती मुखार करपी काँग्रेस, आप आनी आरजेच्या आमदारांक सभापतींनी सभाघरा भायर काडले. गोवा फॉरवर्डाचे आमदार विजय सरदेसाय ह्या वेळार बसून रावले. विरोधकांच्या बोवाळांत आवाजी मतदानान नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक संमत जालें. प्रादेशीक आराखडो तशेंच ओडिपीत ते वाठार बदलपा खातीर 39चो आस्पाव नगर नियोजन कायद्यांत केला, तर 16B कलम रद्द केला. विधेयक संमत जाल्ल्यान कलम 16B रद्द जावपा सयत कलम 39A हो कायद्याचो भाग जाला. प्रादेशीक आराखडो वा बाह्य विकास आराखड्यांतलो वाठार बदलपा खातीर आयिल्ल्या अर्जांचेर निर्णय घेवपा खातीर तज्ञ समिती स्थापन जातली. ही तज्ञ समिती अर्जाचेर निर्णय घेतली. जैव संवेदनशील वाठारांतल्या जमनीक हात लावपाक मेळचो ना अशें शारी उदरगत खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी चर्चेक जाप दितना सांगलें. ह्या दुरुस्ती विधेयकाचेर सभाघरांत नेटाची चर्चा जाली. विरोधी पक्ष फुडारी युरिया लिमांव, आमदार कार्लोस फेरेरा, एल्टन डिकोस्ता, वेन्झी विएगस, क्रूज सिल्वा, विजय सरदेसाय, विरेश बोरकार हांची उलोवपां जालीं. सरकार पक्षाच्या वतीन आमदार निलेश काब्राल, कृष्णा साळकार आनी दिगंबर कामत उलयले. सरकार 16B रद्द करून कलम 39A आस्पाव करता. 16B आनी 39A हातूंत फरक कितें आसा हें सरकारान स्पश्ट करपाची गरज आसा. 16B खाला जे अर्ज आयल्या त्या अर्जांचो फुडार कितें असो प्रस्न युरिया लिमांव हांणी केलो. सरकार जमीन रुपांतरण करून गोंय काबार करपाक सोदता असो आरोप आमदार विरेश बोरकार हांणी केलो. प्रादेशीक आराखडो हो चार्ल्स कोरैया, एडगर रिबेरो हांचे सारक्या तज्ञाच्या समितीन तयार केल्लो. सगळ्या पंचायतींनी आराखड्याचेर चर्चा जाल्या अशें आमदार दिगंबर कामत हांणी सांगलें. हो आराखडो 2021 मेरेन आशिल्लो आनी प्रादेशीक आराखड्याची मुजत सोंपल्या अशें दिगंबर कामत हांणी सांगलें. प्रादेशीक आराखडो तयार जाल्या उपरांत 8 कोटी चौखण मीटर जमनीचें रुपांतरण जालां. प्रादेशीक आराखड्यांतल्या चुकांची दुरुस्ती करपा खातीर सरकारान 39A कलम हाडला. सरकाराच्या चुकीक लागून लोकांनी पयशे कित्याक फारीक करचे, दुरुस्ती फुकट करपाची गरज आसा अशें विजय सरदेसाय हांणी म्हळें. GPS प्रणाली म्हळ्यार उपग्रहाच्या आदारान टोल वसुली पद्दत चालीक लावपाची सगळी तयारी केल्या अशें केंद्रीय रस्तो येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलां. राज्यसभेत प्रश्नोत्तराच्या वराक ते एका उपप्रस्नाची जाप दिताले. येवपी लोकसभा वेंचणुके आदीं ही नवी पद्दत चालीक लागतली अशें तांणी म्हळें. गाडयेची नंबर प्लेट वळखून टोल रक्कम गाडयेच्या मालकाच्या बँक खात्यांतल्यान परस्पर काडटले. हाका लागून टोल बुथांचो आंकडो उणो जातलो आनी ताचो फायदो मोटारी चालकांक जातलो अशें गडकरी हांणी मुखार सांगलें. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी तयार केल्ल्या ई-बूक मॅनेजमेंट सिस्टम एपाचें अनावरण केलें. हाचे वरवीं खरेंच एखादो पुलीस सांगिल्ले सुवातेर गेल्लो काय ना ते फिल्डार हाजीर आसा काय ना हाची म्हायती पुलीस मुख्यालयांतल्या अधिकाऱ्यांक मेळटली. हे कार्यावळीक पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग, महानिरीक्षक ओमवीर सिंग, अधीक्षक नितीन वालसन, प्राचार्य MS कृपाशंकर, प्रज्योत मैणकर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या एपा वरवीं पुलिसांच्या कामाक पारदर्शकता येतली. केन्ना केन्ना पुलीस सांगिल्ल्या सुवातेर वचनात. ह्या एपा वरवीं ते खरेंच थंय गेल्ले काय ना तें कळटलें. तशेंच ताका खाशेल्या वाठारांत वचून थंयचे फोटो अपलोड करूं येता. ह्या एपाचो हेतू फक्त पुलिसांचेरूच नदर दवरप न्हय, तर हाका लागून पुलिसांक म्हायती एकठांय करपाक आनी म्हायती सोदपाकूय सोंपें जातलें. फुडाराक रेकॉर्ड सोदपा खातीरूय ही पद्दत उपेगी पडटली अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. गोंय पुलिसांनी ही पद्दत वापरपाक सुरवात केल्या. अशें करपी गोंय हें देशांतलें पयलें राज्य आसा. हाचे पयलीं लेगीत गोंयांत सुरू केल्ले बरे उपक्रम हेर राज्यांनी चालीक लायल्यात. ह्या वेवस्थे खातीर आमी केंद्र सरकाराच्या गृह खात्याक सादरीकरण दिवपाचे आसात. हेर राज्यांनी ताचो वापर करचो अशी शिफारस आमी करतले अशें मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. अभिव्यक्ती पणजी वतीन शेनवारा 10 फेब्रुवारीक गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळ, राष्ट्रीय जैवविविधता प्राधिकरण आनी इन्स्टिट्यूट म्युनिसिपल ब्रागांझा हांच्या जोड पालवान प्रत्यक्ष स्वरुपात म्हणल्यार ऑफलायन युवा जागृतीचें आयोजन केलां. हातूंत गोंयांतल्या शिक्षणीक संस्था वांटो घेतली. शालेय विद्यार्थ्यां खातीर समूहगीत गायन स्पर्धा, भित्तीचित्र स्पर्धा, तर उच्च महाविद्यालयीन आनी कॉलेज विद्यार्थ्यां खातीर पथनाट्य स्पर्धा जातल्यो. अभिव्यक्ती ही पणजीची सांस्कृतीक संस्था दर वर्सा युवा जागृती ही कार्यावळ आयोजीत करता. युवकांनीच युवकां खातीर आयोजीत केल्ली ही स्पर्धा ह्या उपक्रमाचें हें खाशेलेपण. फाटलीं 3 वर्सां आभासी पद्दतीन म्हळ्यार ऑनलायन माध्यमांतल्यान राष्ट्रीय युवा जागृतीचें आयोजन करताले. फाटल्या वर्सा 20 राज्यांतल्या 300 स्पर्धकांनी आभासी माध्यमा वरवीं युवा जागृतीत भाग घेतिल्लो. ह्या वर्सा गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळ, राष्ट्रीय जैवविविधताय प्राधिकरण आनी अभिव्यक्ती हांच्या जोड पालवान युवा जागृतीच्या संकेतथळाचें 12 जानेवारीक अनावरण जाल्लें. फाटल्या वर्सा प्रमाणूच ह्या वर्सा लेगीत युवा जागृती हायब्रीड म्हळ्यार ऑनलायन आनी ऑफलायन स्वरुपात आयोजीत करतात. युवा जागृतीच्या संकेतथळा वयल्यान देशभरांतल्यान 200 परस चड स्पर्धकांनी वेगवेगळ्या स्पर्धांनी भाग घेवपा खातीर नोंदणी केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.